सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा आणि वळ 38 तावन 2 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 10 verses 38 to 42. जेजू मार्था आणि मरियेची भेट करता. जेजू आणि ताचे शिष्य पैनकन वेताना एका हळ्ळेक येवन पावले. ते मार्था नावाचे एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नावाची एक भयण आसली आणि ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसोन ताची शिकवण आयकताली. पूण मार्था जायती सरभराय खर्चार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोमिया, म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडलां. हाच्या विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था मार्था, तूं सभा संगती विशयांत खंत हुस्को कर नासाय, पूण गरजेचें एक मात्र. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे नात. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो काडून व्हरचे नात. बरो वांटो कितें म्हूण समजोवंक जेजू अशें आयिल्लें म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. आज जेजू आनी ताचे शिष्य पैनकन वेता आसतना मार्था आनी मरी आसल्या त्या हळ्ळेक येवन पावतना देवाचें उतर सांगता, मार्थान जेजूकान ताच्या शिसांक आपल्या घरांत घेतलो म्हणून, म्हणजे आपल्या घरांत तांकां स्वागत केलो म्हणून. आज कित्याक तुवें आनी हांवें पयलें सोम्याक स्वागत करीत जाय आनी ताका स्वागत केल्ल्या वरवीं सगळें कशें तो सांबाळटा म्हणलें आमकां कळटलें. जेजू एरिकोक वेतानाय आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 19 आनी वळ 5 जक्केव म्हळ्यार एकलो रुखार बसून आसा. तो जेजूक पळोवंक आशेतालो. खाली जेजूक पळोवंक आशेतालो. जेजू विशयान ताणें आयकल्लें आनी तेन्याच्यान वेता आसतना तो रुखार बसल्लो आनी जेजून जाकेवाक पळयलें म्हणटा देवाचें उतर. आनी जेजून ताका म्हळें, सकला देव. कित्याक सकला देवाचें आयका. त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली. जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवाक पळोवन म्हळें, जाकेवा, वेगी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. सकला देव कित्याक? आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. अरे का शुक्रार आनी शेनवारा हांगा तुमी येतात, जेजू तुमचे कडेन उलयता आनी तूं कितें कशी व्हरता? म्हाका तुमी हांगासर सोडून सांडून वचनाकात. आज म्हाका तुमगेर येवन रावास. आमी जेजूक स्वागत केला गी करता गी म्हणलें सवाल. आनी जेजून ताका सकला आपयल्या वेळार जाकेव कितें करता? थंय रुखार बसता वय मू. देवाचें उतर म्हणटा, सोवी वळो जाकेव सरारा देवो सरारा तक्षण तुरंत देवोन आयलो आनी कित्याक आपयलें म्हणालो गी आनी वोट संतोषान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. देखून हांवें केदार म्हणचे आसा, स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो. स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो. स्वामी देव म्हज्या
घरा आज आयलो राय सर्गीसो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीसो म्हजो इश्ट जालो. जेन्ना जेजून ताका सांगलें सकला देव आज म्हाका तुमगेर जे म्हणटाना सरारान देवलो. देवाचें उतार आयकून सरारान देवल्ल्या जाकेवाच्या घरा जेजू गेलो. आनी जेन्ना ताच्या घरा जेजू पावलो जाकेवा थंय आमचें थंय बदलावन कित्याक जायना आमी देवाक हें म्हळ्यार जेजूक स्वागत करूना देखून. देवाचें उतार आयकल्या उपरांत जाकेवा थंय जाल्ली बदलावन आमचें थंय कित्याक जायना खंयसर ती बदलावन जावंक आसा थंयसर आमी जेजूक आपयना देखून. कालच्या दिसा ह्या भावा सुनीलान बऱ्यांतली बरी साक्ष दिली वय मू. ताच्या जिवितांत खंयसर ताका उणेपण आसलें अस्कतकाय आसले पत्क आसो सैम आसलो ह्यो वड्ड्यो आसल्यो थंयसर ताणें कोणाक आपयलें जेजूक आपयलें. आनी ताणें काल साक्ष दिता कितें म्हणली कळलें की पांयांतल्या शिरांतल्यान वण काडल्या बरें जालें वय मू. आनी त्या दिसा गेल्ली ती कितें म्हणटा तूं वडणी जावं दी आशा जावं दी हें पातकी सैम जावं दी आतां फाटल्या 6 म्हयन्यांत तो कितें म्हणटा ना चिंतना रुपारी ना उतरां रुपारी ना भोगना रुपारी ना करण्या रुपारी ना कोणाक आपयल्या वरी. आज भाव भयणीनो खंयसर तुका ताची गरज आसा थंयसर ताका आपय. एम्मावसाच्या वाटेर 2 जाण वेतले वय मू. जेजू मेल्ल्या उपरांत कुर्सायल्ल्या उपरांत ताका निखेप पेल्या उपरांत 2 जाण उलोवन तेतले वय मू. आनी एकलो तिसरो तांकां सांगात दिता वय की न्ही. ते हळ्ळे पावतना ते तो तिसरो मनीस तिके मुखार वेता वय मू. तेदार ते कितें म्हणटात लुकास वांजेला वचो 26:29 लोक 24:29 कितें म्हणाल पूण ताका तांणी परातून म्हळें आमचे सांगाता राव आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. आमचे सांगाता राव म्हणून ताका तांणी स्वागत केलो. देखून आमी म्हणटा ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका काय. ताका आपोवचें मात्र न्ही ताजो सत्कार करचो गरजेचें. आपयल्या उपरांत ताका एका कोणशान दवरचें गरजेचें न्ही. आपयल्या उपरांत ताचे सांगाता रावचें बसचें आनी उलोवचें चड गरजेचें. विनोदच्या मागण्यांत आमचो भाव बॅप्टिस्ट केदाळे तो उबे रावन मागणें करतना सुरू हर एक दिसा हांवें आयकलां ताच्या तोंडांतल्यान सोम्या ह्या आमच्या सभेंत ह्या आमच्या जम्यांत हांव तुका स्वागत करता. ह्या हर एका वेळार ताणें म्हणा हर एका मागण्यान तो म्हणटा कित्याक हर एक दीस हांव तांच्या सांगाता थंय इल्लो वेळ तरी आसता तो मागण्यान पयलें जेजू स्वागत करता. ह्या आमच्या सभेंत ह्या आमच्या मागण्या जमतेन जेजू तुका आमी स्वागत करता. ताका स्वागत केल्यार आमी सोलोन व्हरता की तो सोलोन व्हरता. जुवांच्या वांजेलांत वचो 2 वळी 1 आनी 2 आयका. जुवांस वांजेला वचो 2 वळी 1 आनी 2 काना शारांत एक लग्न जालें खंय आयका. 2 दिसा उपरांत गलिलेच्या काना नागरींत एक लग्न असलें थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचे आपोवणे आसले. जेजूकी आसले आनी ताच्या शिसांकी आपोवणे आसले. आनी उपरांत आमी जाणा वय मू कितें जाता म्हणून तें वायन उणो पडटा आनी येजमानाचे मर्यादेची एक परिस्थिती उपजाता वय मू. जेजू थंय आसल्या वरवीं कितें जाता पयलें अजाप घडटा. जेजून केल्लें पयलें अजाप कितें केलें तांणी उदक आसलें वायन केल्लें पयलें अजाप. देखून जायते फावटी तुमकां उलो दिला तुमची जायतीं कार्यां आसात आनी तुमी जायत्यांक आपयतात
पण जेजूक आपोवंक विसरात. आनी सांगल्या उपरांत कोणें आयकलां कोणाक कळलां ताणें पयलीं व्हरून तें इन्विटेशन कार्डांक आल्तारीर दवरचें जेजूक. तुज्या म्हज्या आमच्या हर एका गरजांत हर एका कार्यांत ताका आमी स्वागत केलां तर भाव भयण तें कार्य बऱ्या तरान जाता. आनी ताका एक दवर न्हू कशें आमच्या समाजांत चड कार्य चलतात मागण्या ना थंय जेजूक स्थान ना मान ना. आनी ते दाळ कितें जाता म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. पूण खंयसर जेजूक आमी स्वागत केला ताका पयलो स्थान मान दिला सगळें जेजूच चलोवन व्हरता. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वद्दा आनी वळू 38:42 पर्यंत वयर कितें बरयलां. जेजू मारता आनी मुरयेची भेट करता. जेजू आपल्याच कुशेन वचोन भेट करिना. आपल्या तो त्या हळ्ळ्यांतल्यान तो आनी ताची शिस्पाशार जातले. मारतान ताका आपल्या घरांत घेतलो म्हणून आमी आयकले. कोणी आपयतान तुमी भितर वेतात की ना. कोणी तुमकां स्वागत केलो तर तुमी ये रे या दवून या सगळीं या मेळूंक येया तुमी हांगा म्हणटात मात कोणी वचनात. पूण खरेंच तुका कोणी मोगान स्वागत केला तर आपोवणें दिलां तर तुमी वेतात की ना. हांगा देवाचें उतर तें सांगता जेजू आनी ताचे शिस जेजू आनी ताचे शीस पैन करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाचे एक स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मुरी नांवाची एक भयण आसली. आतां दोगांच आसात मार्ता आसा मरी आसा लाजाराची खबर ना हांगा दोगां मात्र आसात. आनी मार्तान ताका भितर घेतलो आनी पळया न्ही गे ताका भितर घेतल्या उपरांत मार्ता सोंसको कितें मरी सोंसको कितें. आतां हांगा मार्ताय आसा मरी आसा कशें आमचे वस्तेरे तेरेन पळय हांगा आमी सांग देवी आसा देव सारी आसा म्हणल्यार बरी. आज देवाचें उतर आयकत आसतना तुका आनी म्हाका आमकां एक निर्णय घेवंक आसा. मार्ताय आसा मरी आसा. मार्ता बरी जावंक जाय गी मरी बरी जावंक जाय तें तुमकां सोडटा हांव सांगना. दोनी गरजेचेंच दोनी कामां गरजेचींच मागीर आमकां आयको मेळटलें निमाणें. आतां मार्ता कितें करता हांगा जेजू आयलो म्हणटास तिका मुरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयांसरशी बसून ताची शिकवण आयकतली. मोरी आसली खंय बसल्या मोरयेक सुद्दां जेजू आयलो म्हणून. मोरयेक कोण जाय ताच्या पांया तळा बसून ताची शिकवण आयकूंक जाय तिका. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली. मार्ता कुजनात सरबराय कसले सरबार. आतां कोणी तुमचे सैरे आयले आतां पयलें तुमी आमच्या घरा जाताले कोणी सैरे आयले म्हणटाना तक्षणच राव येयलें तांकां बस येयलें तांकां फाटल्या बागलांतल्यान वचून घरान आंजले शेजार जाता कळ्ळें म्हणे हाडयलें. आमच्या घरा कोणी ते ह्या जगांनी दोन म्हयने आयल्यार धरलो कोंबो धरलो आनी हांगा घालें तांदूळ भिजत घालो पानपाळे केले आनी कालें कुंकडाची कडी आनी पानपाळे भाजून मागीर तें शीत करून बरो दाळीचो सार करून इल्लो लोणचें आनी इल्लें कितें रांदय आसा जाल्यार नाजाल्यार वालचे मनी हर एकल्याच्या घरा आसतली सुकी करून आबा कसलें जेवण करून धाडटले. तुमी धाडूंक ना कोणाक सोयऱ्यांक तुमकां जाय जाल्ल्यांक कोणाकय न्ही जाय जाल्ल्यांक. देखून मार्ता आनी जेजू घरांत भितर घेतलो देखून मार्ताक आतां कितें करूंक जाय ती जायती सरबराय करच्यार कसली सरबराय कसली सरबराय घर झाडूंक गी पुसूंक गी रांदची सरबराय. मार्ता वेता कुजनाक वेता रांदता जेजू खातीर येशूसा खातीर सूख गी ती सांगा. आतां तुमगेर आयलो म्हणून चिंत्या तुमी खाली बसून फादर या बस आमकां इल्लें शिकोवन दिया आनी मागीर वसा म्हणटात गी सांगा. सूख न्ही कित्याक म्हळ्यार कोणी सैरे आयले म्हणटाना या आमकां जाय जाल्ले आयले म्हणटाना कितें तरी आमी तांकां आनी गी आमच्या तर्फेन रांदून वाडूंक गी या तांकां संतोश करूंक गी. सूख न्ही मार्ताची. पूण हांगा जेजू मार्ता कडेन उलयना मरये कडेन उलयता. शिकोवण आयकोन आसा म्हणटा मरी. कोणाची शिकोवण
ताच्या पांयां तळा बसून शिकोवन आयकतना मार्था कितें सांगता? आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोम्या म्हजे भयणीन म्हाका एकल्याकच वावरूंक सोडला, हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. पळयान घेवन एक कितें करता? कंप्लेन दिता मरये विशयांत. साबार पटी भाव भयणीनो, आमकां एक कितें चॉयस आसा. चॉयस म्हळ्यार कितें? एक विंसवण आसा वय मू. शिकोवन आयकोंक गी या आमची सदांची कामां करूंक गी म्हणून. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते पटी आमकां विंसवण आसा असलीत. सकाळ तो सांज कामूच काम गी या इल्ली शिकोवन आमी आयकाजे, इल्ल्या मागणी आमी करीजे. हे जेजू सांगता बसाजे एक एकले आसतना जेजू कडेन उलयजे. हे हेरां आसा जाल्यार जेजू विशयांत तांचे कडेन उलयजे. जावं हांगा आसल्या तुमकां हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्यार तुमकां आज वाटूक ती जाल्या वय मू वय की न्ही. आतां तुमकां एक चॉयस आसा आमची त्या, एक विंसवण आसा आमची त्या. आजूत हांगा रितेरेक येवंक आसलें आनी आजूत आनी घरा खंय आपोवणें आसलें. जावं पुरे वॉलाचें गी या कालें गुरुवारी धाडचें गी आनी कितें गी कोणाचो जल्मा दीस गी कोणाचो जुबल्यो गी कितें आसलें वय मू. तुमी कितें विंसलें? कितें विंसलें? तुमी हांगा आसात म्हणल्यार अर्थ कितें? तुमी कितें विंसलें? तुमी जेजू समोर रावंक विंसलें, जेजूक आयकोंक विंसलें. घरची जावं पुरो. हाच्या पयलीं एका फावटी भयणीन रिटर्न हांगा साक्ष दितना सांगलें, न्ही तुका थंयच वचाची मागण्याक वचाची की हांगा काम ना गी, आवयची सेवा करूंक ना गी. पण त्या भयणीन हांगा साक्ष दिल्यार तुमकां सांगलें हांगा 2 दीस रितेरेक येवच्या खातीर 4 दीस ती आवयची साकरीक सेवा करन मागीर कोणाचें दुरसोने नाका म्हणून हांगा सुखान आसतना शुक्रारच्या सनवारच्या रितेरेक येतली. आतां येवन तसो तशें मरये विशयांत मार्था येवन जेजू सांगतना जेजू कितें म्हणटा? पूण सोम्यान तिका जाप दिवन म्हळें, मार्था मार्था तूं सबार संगते विशयांत खंत हुस्को करनासाय. आतां आमची खंत कितें हुस्को कितें? संवसारी गरजां विशयांत संवसारी कामां विशयांत. वडली भावान सांगतना एक सांगिल्लें उतर तुमच्या मती गेला या ना हांव ना. मरणाच्या तैनीर आसल्याक संवसाराची आशा आसा गे म्हणून. आयसीयूंत आसलेल्याक चक्स कितें सायन करची एक आशा आसा गे म्हणून वय मू. ताका कसली आशा आसा? संवसाराचो हुस्को आसता सांगा. निमाण्या घडये आतां कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें आमचो भाव क्लिफर्ड आदल्या हप्त्यांत देवादीन जालो वय मू. एका हप्त्या पयलीं ताची भयण आनी भासो हांगा आयिल्ली मागण्याक. ती पाटी वेतना भाव क्लिफर्डान तांकां कितें सांगलें? कोण मेळोंक आयिल्लो गे ताका? ही वचून ताका मेळच्या पयलीं कोण येवन मेळोन गेला ताका? तर तसल्या भावाक आतां म्हजे दीस लागीं पावले म्हणले कंत या कितें भिरांत आसा सांगा. हांगा मार्ताक हुस्को संवसार आसो भाव भयणीनो. देखून ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणल्यार तुमी नानान गे म्हणल्यार उतार तुमी आयकला. आनी सबार पटी आमी साहित्य पटी इंकारान दिता म्हाका हें काम आसा म्हाका तें काम आसा म्हाका पुलां काडूंक आसात म्हाका पुलां गोंदूंक आसात म्हाका सकाळीं सकाळीं उठोवन रांदूंक आसा या म्हाका भुरग्याक इस्कॉलाक पावंक आसा आनी दनपारां विगी वचून भुरग्याक फाटीं हाडूंक आसा. खंडीत आसा वय ही कामां करूंक आसात. हर एकाक वेळ आसा. देखून तो जेजू म्हणालो मार्था मार्था तूं सबार संगती विशयांत खंत हुस्को करनासाय. कसली कंत कसलो हुस्को? तूं जेजूच्या मोखांत आसा एकवटांत आसा जाल्यार भाव भयणीनो खंडीत जावन तुका ह्या हेरा कामांचो हुस्को चड आसना. आतां 31 वर्सां जावन ह्या कामांत आसा जायतीं कामां म्हज्या हातांत जाल्यांत तुमी जाणात. केदींगच त्या कामांचेर हांवें कामांक पयलो स्थान दिवना प्रायोरिटी दिवना. ती गेल्यांत संपूर्ण जाल्यांत. कोणी एक दीस ती कामां आसा देखून कॉन्क्रीट आसा देखून म्हजे एक कितें म्हणटात हांगा शिकोवन तुमी घेया म्हणून एकल्याक दिल्ली ना. हांगा आत्मी कार्य तुमी चलोवन वरा म्हूण सोडून गेल्लो ना. देखून तो हुस्को नाका तुका म्हाका आमकां कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोवचें जेजू सांगता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 6 आनी वळ 25 साबार जाणांक आमकां ह्या जेजूच्या एकवटांत रावच्या परस चड वो हुस्को कसलो हुस्को आयका.
देखून देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जेवचें जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका लेखावर तो हुस्को आज जर कुडीचो लेखावर तो हुस्को आसलो जाल्यार ही आमची कात्रीन बाई तिची सर्जरी जावन ह्या कापथ्यानच हांगा ते कट आसले काणयो हांगा येती ना आसली तिच्या कुडीचो हुस्को आसलो जाल्यार आज आमचे मदें आमची लुसीबाई आसा हर एक हप्त्यान तुमी जाणात सोनवाराची आपल्या पोतीक ती कशी धरून हाडटाली पण आदल्या हप्त्यान ती निसरून पडोवन तिचो हात फ्रॅक्चर जाला आनी डॉक्टरान सांगलां एमर्जन्सी तिका आतां सर्जरी जायची म्हणून ती पडोवन आसा एक हप्तो जाता पूण तिणें म्हाका कितें सांगलें ना पाजा पयलीं हांव जेजू सरशी येता जेजू सरशी येवन हांगा जेजूक मेळोवन जेजू खाण घेवन हांव मागीर सर्जरीक सोमारा एडमीट जाता म्हणून ती आज हांगा आसा कुडीचो हुस्को गी तिका जेजूचो हुस्को सांगा दोन जिवे दाखले हांवें तुमकां दिले पयलें म्हाका जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक आयकोंक जाय म्हाका जेजूक सांगाता घेवन वचोंक जाय देव हांगा देवाचे उतर आयकला तुका आनी म्हाका संवसारी मनशांक सोडा ते आमकां पिशे म्हणटात आमी अशें सांगतना ते आयकतना हे पिशे जाल्यात म्हणटात पण हांगा जेजूच सांगता हांवें सांगचें न्ही कितें म्हणटा तुमच्या जिवाक कितें खावचें तुमच्या जेवचें जिवाक कितें खावचें कितें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर तो हुस्को तुमकां नाका लेखावर तो हुस्को कोणी आयलें म्हणटा न्हू कितें करचें कितें रांदचें कितें हाडचें कितें दिवचें लेखावर तो हुस्को असल्यान सुदारचें तितल्यान सांगून येवनात न्ही अवचीत पावल्यात न्ही असलें तांतूय काल्याक आयिल्ल्या उपरांत कितें करचें कितें हाडचें कितें रांदचें असलें सुदारचें काल हांगा रितीर जावन अरे का ब्रेस्तार आनी शुक्रार हांव ट्रिनिटींत आसता धाटू सांगाता आनी वनिया सांगाता मागीर तांकां रितीरेक आपोवन हाडचे खातीर काल हांगा रितीर जाली हांव गेलो ती मोरनाक गेल्ली आनी मोरनांतल्यान फाटी येताना उनेचो भाव पाद्र्यापी आयलो उनेची भयणी आयली भाऊजी आयली ती पावतना सो ती वता वता म्हणटाना ना रावा रावा असल्यांत आमी सुदारसिया असल्यांत बरें करून सुदारसिलें तांकां 6 वरार आयिल्ली ती 9 वरार गेली असल्यांत कितें आसलें तेंच पयलेंचें उरलें तेका सकट ऊन केलें आनी आमी 6 जाणां आनी आमचो थंय भाव आसा थंय सुलेमान म्हणून 7 जाणां कांय न्हय रांदूंक वचोना ती असल्यांत सुदारसिलें न्ही गरजेचें भाव भयण कित्याक आसल्यान सुदारसिताना तुमकां वेळ आसा सांगाता बसूंक उलोवंक मात न्ही नाजाल्यार कितें जाता हांगा मारता बरी मारता कुजनात आसा मरी जेच्या पांयाताळ आसा जेजू कितें कशी व्हरता मारता आनी आपल्या पांयाताळ आसा जंय म्हणून सबार पावटी आमच्या कुटुंबांनी कितें जाता तूं मिसाक वच तुवें मिसाक गेल्या पुरो तूं मिसाक गेल्या हांव गेल्ल्या बरी आमी दोगांय एक न्ही जाता कितें सांगा पूण हांगा तशें न्ही तुमी येताना हांव पळयता जायत्यांक पळयता हांगासर तूं आज हांव येता फाल्यां पळया शुक्रारा घोव आयल्यार शेनवारा बायल येता कशें पळया जेजूक मानवाच्या रितीन देखून जेजू मारता कशें म्हणटा मुखार मारता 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 तूं सबार संगती विशांत खंत हुस्को करनासाय पूण गरजेचे एक मात्र मुरयेन बरो वांटो विंचून काडला बरो वांटो आतां दोनी वांटे आसात न्ही आतां तुमी हाका मार्केटीक वेता थंय वांटे घाल्ले मासले आसा वय मू सीदा खाण येतात गी आसल्यात खंय येला म्हाका थंय मालपे गेल्यार थंय येला म्हाका मासली घालतात वय मू वांटो वांटो घालतात वय मू तक्षण उखलतात गी बरें कन व्हडले व्हडले हात गी सुंगटा व्हडले व्हडले हात गेले पळय व्हडले व्हडले हात गी वय मू पळयना ते तो वांटो बरो दिसता आमकां
ह्या खंयसरी कितें हें जालां जाल्यार सपोज प्लेटी वांटून दवरल्या जाल्यार पयलेंच चवणीक वांटून दवरल्या जाल्यार एखादी कित्त पोट चिकन आसा आनी एका 4 पोटी आसात खंयचो वांटो विंचतात तुमी बऱ्यांतलो बरो 4 बरें विंचता आमी ह्या कपड्याच्या दुकानाक गेल्यार अठराशे विंचतात गे पॅटांनी पळयतात डिझायनी पळयतात आनी घालून पळयतात रंगी पळयतात आनी घालें अशें करून बरें करून पातळ की दाट की पळयतात आनी बऱ्यांतले बरें हें सगळें आमी करता संवसारांत पूण जेजू म्हणटा तें न्ही हांगा मोरयेक दाखोवन तो म्हणटा मोरयेन पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला आनी तिचे लागसो तो कांड व्हरचे ना आनी तो बरो वांटो कितें मोरयेन कोणाक विंचला जेजूक विंचला म्हणून जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वाकंता जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोशान हांव वाकंता जुआंच्या वांजेलांत 12 वळी 1-8 ऐका हांगा लाजारी आसा मरी आसा मार्ताय आसा जुआंचो वांजेल 12 वळी 1-8 वयर कितें बरयलां जेजूक बेतानियान ते लायतात पास्क परबेक 6 दीस आसतना जेजू बेतानियाक आयलो ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्लो तो लाजर थंयच जियेतलो लाजारी आसलो आनी थंय तांणी जेजूक एक जेवण केलें जेजूक जेवणाक आपयल्लो लाजाराक जिवंत उठयल्ल्या उपरांत लाजारान आनी ताच्या दोगां भयण्यांनी मार्तान आनी मरियेन कितें केलें ताका जेवणाक आपयल्लो आनी मार्ता वाडून आसली लाजार जेजू सांगाता पंक्तीर बसलेल्या पैकी एकलो तवळ मुरयेन अर्धे लिटरभर अदीक मोलाचे आपुट्ट जटमांसी सुगंध तेल हाड ते गोंय आसा तांगा लाजारी आसा मार्ताय आसा मोरी आसा हय मू लाजार कितें करता जे सांगता बसोन आसा पंक्तेर मरी कितें करता तेंच काम करता कुजना चिंत रांदलेलें हाडलें आसूं यें ती कितें वाचलें मार्ता वाडून आसली आपणें रांदलां रुचीचें रांदलां बरें रांदलां खावन टेस्ट पळोवन सांगाचें बरें केलां बरें रांदलां वाव म्हाका शाबासकी दिवचे म्हज्या रांदपाक जेजू ताणें होगळीक जोडूंक पण मोरी कितें करता परत्यान आयका हांगा मोरी कितें करता तवळ मोरयेन अर्धे लिटरभर अदीक मोलाचे अपुट्ट जटमांसी सुगंध तेल हाड जेजूच्या पांयांचेर ओतले आनी आपल्या केसांनी ते पुसले घर सगळे त्या तेलाच्या परमळान भरून गेले जेजूक पळय गे मरी तेल लायता मागता सुगंध तेलान ताच्या पांयाक वतून म्हणजे जेजूची सेवा करता हांगा जेजूची सेवा करता न्ही खाण जेवण देवन आतां तेल मागलें म्हळ्यार तेल वतलें म्हळ्यार कितें मागीर तें आसा जेजूच सांगता तें केल्ल्याचो गुर्त कितें जेजू सांगता ऐका तवळ जेजूच्या शिसा मदलो एकलो इस्कारियोत जुदास उपरांत ताका विक्रीत करचार आसलो तो म्हणालो हे परमळीक तेल 300 देनारांक विकून मेळिल्लो दुडू बिझनेसमॅन ताका हें तेल विकूंक जाय पयशे करूंक जाय 300 देनारां मेळटी आसली हांगा मरी एक इवन कितें म्हणटा कॉस्टलियस्ट म्हणटात भोव सुगंध आनी मोलादीक तें जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर ताका तिका मागूंक जाय ते आमी जेजू दिता कहल्यान दिता कसल्यान दिता आमकां विचारूंक जाय आबेला बरी आंतली बरी कानीक आमी सरस्परा समर्पिता ह्या कांय ना बरी पिट्टाशी जावन आमी खंयच्यान ती आमच्या समर्पणान जावं दी आमच्या सेवेन जावं दी आमी दिवच्यान जावं दी आमी सोम्याच्या सेवे खातीर घालचे इजमोल जावं दी
हांगा जुदास म्हणटा 300 देनारांक ते विकते आसले. पूण जेजू कितें म्हणालो? तो मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक कित्याक दिवंक नसो आसलो? दुर्बळांचो मोग आसलो की ताका मुखार सांगता जेजू. तो सोर देखून चोर लुटकार ताका जेजूचो मोग नातलो, आपणाचो मोग. हेरां शिसांचोय ताका हुस्को नातलो. तशें आमी हांगा सभेंत आसले आमकां विचारूंक जाय, आमी स्वार्थी गी? आमच्योच गरजो कान येवन आमी बसता गी? ह्या मरये बरी कितें म्हणटात उदार मनान, उक्त्या मनान कित्याक ताणें तें लायलें? जेजू मुखार सांगता पळय तेजे विशयी कितें सांगता? पूण जेजू म्हणालो तिका तिचे इतल्याक सोडा, तिका करूंक सोडा. म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हूण ती दवोन घेवन दी. ही मरी कोण? पोंडास अशी गेल्ली कोण ती? मगदलाची मरीत. तिचे विशयी मागीर आमी बरें करून आयकतले. हांव तिका तिचे इतल्याक सोडा, करूंक सोडा. पळय करणी पळया जेजू थंय मरयेची. जेजूक मानूं मारली करणी. म्हज्या निकेपाच्या दिसाक म्हणून ती दवोन घेवन दी. तेगे आसात पूण तेगा हुस्को कितें पळया. मोरी जेजूक चड चड लागीं सरता. कित्याक जेजूक ती चड चड लागीं सरता? लुकाच्या मंदिरांत वचोन 8:2 ऐका. कित्याक जेजून तिका सोडयला. जेजू व्हरतो मोग तिणें अनुभव केला भाव भयणीनो. तो मोग तिका लाभल्या उपरांत तिका जियेल्यार कोणा खातीर जियेची? सांत पावल म्हणटा जियेल्यार सोम्या, सोम्याल्यार सोम्या सावन जियेता हें मरता सोम्या खातीर म्हणलें. तेंच चिंता मरयेचें. ऐका, देवसराच्या उपद्रातावन सोडयलेल्यो आनी पिडे शिडेंतल्यो घूण जाल्ल्यो थोड्यो स्त्रियोय ताचे सांगाता आसल्यो. 7 देवसरातावन सुटका जोडली मगदलाची मुरी. तिका कली सुटका मेळिल्ली. 7 देवसार. ते 7 देवसार तिचे तें आसल्या वरवीं. पूण तिका सुटका दिल्ली कोणें? त्या सर वायटांत पातकांत 7 देवसारान तिका धरून दवरलें. त्या सर्वांतावन सुटका दिल्ली कोणें? सुटका जडिल्ल्या उपरांत ती कोणाक समर्पीत जाता, कोणाची सेवा करता. खरेंच तुका जेजून सुटका दिल्या तर कालच्या शिकवण्यात सांगलां रगत व्हरून कुर्सार मरून व्हरतें मोल दिवन तुका म्हाका आमकां विकतें घेवन तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक सुटका सोडून दिल्या तर आज आमी कशें ताचो मोग करी जाय, कशी ताची सेवा करी जाय. सांत पावलान केल्ल्या बरी, ह्या मरयेन केल्ल्या बरी. आज आमी कोणा मुखार दवरन ओ तांणी केला, कित्याक केला, मरयेन कित्याक केलें? मातान करूं ना, लाजारान करूं ना, पूण मरयेन कित्याक केलें? त्या विशयान बरें एक चिंता जेजूच दिता आमकां. लुकाच्या मंजलांत अवस्वर 7:30 आनी 7 जेजू सिमांच्या घरा आसतना परतून अशेंच असल्यान ते गडीच करता. एक लूक चॅप्टर 7:36 फारिसेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू त्या फारिसेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. फारिसेवाच्या घरात जेजू जेवणाक गेला. ताणें जेवणाक आपयल्लो आनी जेवणाक बसल्या वेळार कितें जाता? त्याच शहरांत खोटी जिणी जियेतली एक स्त्री आसली. जेजू फारिसेवाच्या घरात जेवणार आसा ते आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयां सरशी फाटल्यान रावून रडोंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले, आपल्या माथ्याच्या केसांनी ते पुसले, तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले. पळयानी कोण ती स्त्री? इसमोरी आनी कोणी न्ही. खंयसर जेजू गेलो थंयसर ती तेलान मागता ताका. ताचे पयलें आमी आयकलें दुखांनी भिजयता, केंसांनी ते पुसता आनी उपरांत परमळीत सुगंध तेलान मागता. आनी हें पळयल्लो सिमांव कितें म्हणटा जेजूक? ऐका, हे पळोवन जेजूक आपणे दिल्ल्या फारिसेवान आपणा इतल्याक म्हळें, हो मनीस निजायकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार. प्रवादी म्हणटा, देवाचो पूत म्हणटा. आपणाक आपडलेली ही स्त्री कोण
आनी खंयच्या कस्ताची पातकीण म्हूण जाणा आसतो. पळय न्ही त्या सिमांव कळीत आसा ही कोण म्हणून, ही पातकी म्हणून, खंयच्या कास्ताची स्त्री म्हणून. आनी तो चिंतो जेजू प्रवादी म्हणटा आनी ताका कळीत ना. पण जेजू सगळें कळीत आसा, मात्र न्ही सिमांवच्या मनांत तो कितें चिंततालो तें जेजू कळीत आसा. ऐका तेदवा जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमांव हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा. कितें तें? ताणें म्हणलें, सांग मेस्त्री. तवल जेजू मुंदरून म्हणालो, बरो एक दाखलो दिता जेजू हांगासर. दूड रीण दितल्या एकल्याक दोग जण रीणकारी आसले. पळया न्ही दोग रीणकार्यांक ह्या सिमांवच्या मुखार दवरता जेजू. एकल्यान 500 रुपये आनी दुसऱ्यान 50 रुपये. एकल्याक खाली 500 रुपये दिवंक आसले आनी एकल्याक खाली केवळ 50 रुपये दिवंक आसले. रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नासलेले वरवीं ताणें तांकां माफी केले. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? ऐका, 500 रुपये त्याने रीण माफी केले, 50 रुपये माफी केले. आता हे दोगां भितरलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? रीण दिल्ल्याचो आनी माफी केल्ल्याचो चड मोग करतलो. सिमोन जाप दिवन म्हणलें, कें कळटा कोण? चड रीण देवे आसलेलो. वय की न्ही, कोणाचें रीण चड रीण आसलें ताजें माफी जालां, तो ह्या धन्याचो चड मोग करता की ना? तरी हांगा ही स्त्री जेजू कित्याक चड मोग करता? मुखार सांगता जेजू. ऐका, जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगले. उपरांत ते स्त्रिये थंय परतून सिमोनाक तो सांगी लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय मू? हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें. तुवें सिमोन तुवें म्हाका आपयलां तुज्या घरा, तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिवंक नाय. पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन, उदकान न्ही आपल्या दुखांनी धुवन, आपल्या केसांनी पुसले. केसांनी पुसोवन, तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय. म्हाका उमय दिवं नाय, स्वागत करूं नाय. पूण तिणें हांव भितर सरलेले घडये थावन म्हज्या पांयांक उमो दिवन सो खळ्ळो ना. वळ्या न्ही कोणें चड मोग केलो तरी? सिमोन आपयल्यान चड मोग केलो गे. जेजूच्या पांयताळा बसोवन आपल्या दुखांनी ताचे पांय भिजोवन आपल्या केसांनी ते पुसोवन सुगंध तेलान ते माखून कोणें चड जेजू मोग केलो? आमी म्हणटा सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय, म्हाका सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान. खरेंच आमी केदाळा सेवा करता जेन्ना तुका म्हाका आमकां कळीत आसा जेजून म्हजो वर्त मोग केला, म्हजी पुराय पातकां भोगसून म्हाका संपूर्ण तरान स्विकार कर, म्हजो वर्त मोग केला. जेन्ना तुका खरेंच भोगता, तुजी पातकां ताणें पुराय तुका बक्षिल्यांत, धुवन काडल्यांत, ताणें तुका स्विकार केला. तेन्ना मात तुजी सेवा आनी तुजें समर्पण न्ही जाय की कितें जाता मोगाचें जाता. नाजाल्यार आमी सकट सेवेंत आसा म्हण आमी सेवा करता. आतां मरी मगदलेनान कित्याक तितलो मोग केलो जेजूचो? सगळ्यांनी तिका हाडलें पात्रांक पळय मू, पळय की न्ही, सगळ्यांनी जेजू मुखार हाडलें तिका कित्याक? पात्रांक. एकल्यान मात तिका बक्षिल्लें कोणें? उरलें कोणूच तिका बक्षूंक तयार नासलें. आनी त्या घडये तिका कळ्ळें, वो कोण इतलो मोग दाखोवसो, म्हजी पातकां बक्षूसो, काकलो दाखोवसो, म्हजी बिरमोत पावसो. सावला की तेंच जेजूची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत, ताणें होगडायलेली दिश्ट जेजून ताका फाटीं दिल्ल्या उपरांत, आनी त्या घडये ताणें आमी आयकलें न्ही बरी शिकोवन, ताणें कोणा प्रगट केलो? धर्मंगी शास्त्री तो जावन आसा, धर्म प्रगट केलो की जेजूक प्रगट केलो? धर्मशास्त्राने देगेक दवरलें, जेजूक ताणें मुखार दवरलें. देखून आज तूं जेजूक तुज्या जिवितांत स्विकार करता जाल्यार तूं ताचो कसो सत्कार करताय गे म्हणलें गरजेचें. आनी करी जाय तुवें आनी हांवें आमी. आतां ह्या उपादेशां पैकी पयलो उपादेश कितें? सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या मनांत, सगळ्या तुज्या शक्तीन, सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुजो तूं मोग कर वय मू. तुजो तूं मोग कर वय की. कोण आसो कितलो बरो एक उपादेश आनी कितल्या सोंप्या रितीन आमकां समजता.
हांगा मरयेन केलो की ना सगळ्या काळजार म्हणून सकते आत्म्यान पूण मार्तान केलोय ना सिमावून केलंय ताका जेवणाका पयल्या सिमावून केलंय आज तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यान विचारीत जाल्ले सवाल हांव म्हज्या जेजूचो कितलो मोग करता हांवें म्हज्या जेजूक म्हजे थंय म्हज्या जिवितान खंयचो वांटो दिला खंयचें स्थान मान दिला साबार वस्तूंक साबार कामाक आमी पयलो कितें म्हणटा पयले प्रायोरिटी म्हणटा आमी पूण ह्या स्वताक तुवें कळी जाल्ल्या उपरांत जेजूक वळख काडल्या उपरांत कोण तुका पयलो कोण तुका आनी म्हाका आमकां जायचे पयलो घोव गी बायल गी पूत गी भुरगीं गी कोण घर गी आस्त गी बदीक गी तुजें बिजनेस गी आज तुवें आनी हांवें आमी पयलें ताजो सत्कार केल्या कितें जाता हेच्या पयल्या वचपांत आयकोवया अब्राहमाक जेन्ना सरस्वत दिश्टी पडटा तो कशें ताचो सत्कार करता आयिल्ल्या त्यागांचो कसो सत्कार करता आयकोवया उत्पत्ती ग्रंथावसर 18 वळी 1 ते 10 जेनेसीस चॅप्टर 18 वर्स 1 to 10 देव अब्राहमाक दिश्टी पडटा मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्राहमाक दिश्टी पडलो आता आमी विचारयत खंयच्या रुपार दिश्टी पडलो कसो दिश्टी पडलो देवाचे उतार सांगता पवित्र रुखा लागीं अरे पवित्र रुखा लागीं कित्याक रूख पवित्र कालच्या शिकवणें सांगलें रूख ही पवित्र न्ही जागो पवित्र न्ही खंयचे बिल्डिंगी पवित्र न्ही वय मग खंयचे पुणक्षेत्री पवित्र न्ही पूण कित्याक पवित्र रुखा लागीं म्हणटा जंयसर देव ताका दिश्टी पडलो आतां मैजे कितें दिश्टी पडलेल्या वेळार मैजे कितें म्हणालो मैजे तूं लागीं सरा नाका कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र कित्याक पवित्र त्या जाग्यार कोणाचें हजारपण खंयसर देवाचें हजारपण आसा त्या दाळांत तो जागो पवित्र जेन्ना देवाचें हजारपण आसा त्या जाग्यार त्या दाळा मात्र हजारपण आसल्या वेळार आनी देव हजार ना जाल्यार तो जागो पवित्र जायना देव पवित्र वय मू संपूर्ण परिपूर्ण इल्लें तरी उणेपण आसा गे ना हांगाय त्या रुखा लागीं देव ताका दिश्टी पडटा देखून ताजें हजारपण देवाचें हजारपण तो देखता देखून आनी कशें देखता तो कोणा मुखांतर देखता ऐका तेन्ना अब्राहम दनपाराच्या दगीक तंबाच्या दारा लागीं बसून आसलो ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसार उबे आसलेले ताका दिसले सरस्व ताका दिश्टी पडटा या तेग मनशा रुपार ते वळखीचे न्ही आतां देवान धाडलेले ते मागीर समजत जालें तुमकां देवानच धाडलेले एका शिकवणेंत हांवें आयकलें यात्ते विशयांत एकलो देवाचो सेवक म्हणटा ते तेग कोण म्हळ्यार बाप पूत आनी पवित्र न्हू तेगी थंयसर हजर आसले पूण मनशा रुपार म्हणून भावार्थान स्विकार करीत देवाचें हजारपण पुताचें हजारपण पवित्रात्म्याचें नेत्रेक देवाचें हजारपण तें आसलें म्हणचे द्या त्या गाय की ताणें कसलो सत्कार दिलो कशें ताका स्वागत केलें ऐका तांकां पळयतच तंबाच्या दारा कडचो उठून तांकां मेळोंक तो धांवलो पयलें तो मेळोंक धांवलो म्हणटा देवेन केदाळाय ओडोली आमी गायलें न्ही गीत भावां भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळोंक येया जेजूसो मी भावां भयणीनो ल्हान व्हडानो मेळोंक येया जेजूस हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येयात मेळोंक तो धांवलो मरी पवित्रात्म्यान बरयली मरी एलिझाबेथ मेळोंक धांवली हें गरजेचें भाव भयणीनो मोगाच्या मनशां मेळटाना कोणी मोगाचो मनीस येताना आतां वेचीक पूत घरा फाटी येताना ताजो बापूय ताका मेळोंक धांवलो धांवा धांवी मात्र जेजू जल्माल्या वेळार ते गोवळी कितें करतात धांवा धांवी गेले आतां कित्याक हो शब्द म्हळ्यार आमच्या कानांत रोंबाजे आनी उराजे म्हळ्यार ही कितें मत उर्बा ही उमेद जेजू अशी येताना धांवा धांवी येयची त्या दाळा मात म्हणीत तूं जेजूच्या मोगान हांगा आयलाय जेजूक मेळोंक आयलाय जेजूक आयकोंक आयलाय जेजूक पळोवंक आयलाय त्या दाळा म्हणीत हांव मोगान भरला
एलिया सरस्पाच्या मोगान भरलो वय मू की नाही. देखून तो धावलो आणि खंय लिपोन रावलो एका दोंगरार. देखून सरस्परा मेळोंक येताना म्हणजे जेजूक मेळोंक येताना ही उर्बा तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसोंक जाय. धांवा धावी देखून अब्राहम हांगा धांवता तांकां पळोवन आनी धांवन कितें करता. आणि धरणीर सरपटून तो म्हणा लागलो, साहेबानो हांव तुमकां मानवाला जाल्यार तुमच्या सेवका सवय रावा नासता मुखार वसा नाकात. सरपडलो खंय तांकां आनी ताजे कितें म्हणटा तर गुरकारगिरी दाखोवना. गुरकारगिरी दाखोवना. देवा मुखार अब्राहम पळया खालचो जाता, सरपडता, दिंबेर पडता. आनी तुमी म्हाका भेट दिवंक आयल्या जाल्यार हांव तुमकां मानवाला म्हण जालें, नाजाल्यार तुमी म्हजी भेट करती नात वय मू. पळयाक देव कोणाक धाडटा जाल्यार आपल्या सेवाकाक, आपल्या प्रवाद्याक, या आपल्या त्या लायिल्ल्या अभिशिक्त जाल्यार कोणाक धाडटा जाल्यार भाव भयणीनो तुजे सेशीन धाडटा या तुज्या घरा धाडटा जाल्यार देव तुमकां मानवाला. देखून हें भाग तुमकां. आतां म्हणचें न्ही हांवें 2 हप्त्या पयलीं आमी बाबा प्रेमा खातीर थंय मागोवंक गेले हांव घरा आनी सांगाता मेळोन ताका मेळोन ते मागण्या करन आयिल्ल्या वेळार दिप्तीच्या आवयन म्हळें, फादर सोमी आसा सेवाक आमच्या घरांत येवचें आमचें भाग म्हणून. हांवें थंय वयचें तांचें भाग न्ही, ती देवाक मानवाल्यान ते कोण देवान जायत्यांक थंय धाडलें. आतां म्हाका मात्र न्ही, म्हजे पयलें जायते भाव गेले आनी उपरांत भयण दिप्ती म्हाका फोन कर म्हणटा, पोर एकूच पोटी सांगात येवनात फादर, येवनूच रावले 20 सन सांगाता मेळ्ळे म्हणाले. हांगाचे आमचे मागण्याचे भाव आनी भयणी 20 सन. आतां तांच्या घरा बाबा प्रेमा खातीर 20 सनांनी सांगाता मेळोन मागायचं जाल्यार अर्थ कितें? अर्थ कितें? ती देवाक मानवाल्यान देखून देवान हांकां धाडलां तांकां सांगनासतना. आतां आमच्या घरांनी तशें देवाक तुमी मानवाल्या जाल्यार कितले जाणी येवन देवाचो संदेश दिवन गी, देवाचो मोग दाखोवन गी, हें तुमकां मेळोंक आयल्यात. आमी देवाक मानवाल्यान तर आमी वचून मेळाचें म्हण ना भाव भयणीनो, देवूच सुद्दां तांकां मेळोंक धाडटा. आतां सांगचें न्ही, आमी हांगा 7th आसा मय मू, हांगा कितले जाण ह्या जाग मेळोंक आयल्यात, कितले जाण धर्म भयणी हांगा मेळोंक आयल्यात. आमी आपयला तांकां हे मातशा बरी तांकां आमी आपोवना म्हणटा आनी हें नासतना रावचें म्हण ती आयल्या. ते कितें समजायचें तुवें आनी हांवें आमी कितें समजायचें? आमी देवाक मानवाल्यार देवूच सुद्दां तांकां धाडटा. आमकां खुशखबरी दिवंक, बरी खबर दिवंक, आमकां धैर्य दिवंक, आमकां बळ दिवंक. जावं तुमी खंयतीच आसात, बेजारांत आसात, त्या परिस्थितींत तुमकां देवाचो संदेश दिवंक. आतां वैयक्तीक रितीन येजे म्हणून ना, जावं एक मेसेज येवंक की पुरो वॉट्सॅपाचेर, या तुमकां एक कोणी मागण्याचो असलो भाव या भयणीक शिकोवन धाडूंक पुरो तुमकां बुजोवन दिवच्या खातीर. तेदा तुमी स्वागत करी जे अब्राहमान स्वागत केल्ल्या बरी. आनी अब्राहमान कशें स्वागत केलें ऐका. इल्लें उदक हाडून दिता. पयलें उदक हाडून दिता. वडोल जेजू सिमांव कितें म्हणालो, हांव आयलां तुवें आपयलां म्हाका पांय धुवंक उदक सयत तुवें. पयलें कोणाचो सत्कार करता जाल्यार आमी पयलें आनी कितें दिवचें. हाचे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां न्ही, आमच्या जालांतल्यान वेतेल्यांक रावोन नीर पर्द पोवलें आनी ते बेल्ला तिंद पोवलें म्हणून धाडलें नांगी. काय नाल्यार उदक. हे आमचे मुस्लीम भाव आसात, सबार व्हिडियो हांवें पळयल्यात. जात कातलेकी नासतना कोणाचें कितें आसा जाल्यार पुरशांवांनी वता जाल्यार ते देगेक रावन थंयसर तांकां काय म्हणटा थंडा पाणी थंड पिवन दितात तांकां, जात कातलेकी नासतना. आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर्धा आनी व्हड साळी आसता न्हू, साळीसांनी 2 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 40 to 42, 40 and 42. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता. एक देवाचो मनीस म्हणून, देवाचो भक्त म्हणून, देवाचो सेवक म्हणून जर तर कोणी तुमकां स्वागत दितात, ते तुमकां स्वागत दितात न्ही. जेजू म्हणटा तो म्हाका स्वागत दिता, म्हाका स्वागत दिता. देखून आज आमी कितले जोडी येत पळय. पूण वडोली सांगलें न्ही थोडे मोसरान देवाचे परगट करतात म्हणून, ते जेजू स्वागत करतात की सांगा.
बरें उतार कांडिल्लें भावान ओडोलू जाल्यार कितें म्हणटात ती वळ वास फिलिप घरां बरयल्या पत्रांत आनी हांव वसवारी 1:18 तर कितें जालें सरळ मोनान जावं कपटी मोनान जावं खंयच्याय तरान जावं क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. पळय आनी हाजो हुस्को कितें पावलूस हुस्को कितें सरळ मोनान जावं कपटी मोनान जावं ताका कितें जायचें खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. तुका जेजूचो खरो मोग आसल्यार खंयच्याय कास्ताचो वो त्या पेंतकोस्ताचो या पंगडाचो त्या पंगडाचो म्हणल्यार मती केना कोणेय जेजूक परगट केल्लें जायचें. जेजू खरो मोग तुका म्हाका आमकां उपजाताना भाव भयण हांवें हाच्या पयलीं कितले फावटी सांगलां धर्म जात कात काल्या सैरे आनी काल संबंद पुराय तुट्टा एकूच संबंद उरता कितें कोलोसाकारां बरयल्या पत्रां 3:11 आमी क्रिस्ताचे आनी क्रिस्त सकडाचो न्ही सकड ऐका ह्या नव्या जिवनांत ग्रेक आनी जुदेव सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातलेले अनागरिक सिथियान गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद आसना क्रिस्त सकटांग क्रिस्त सकड क्रिस्ताचो मोग आसतना अशें क्रिस्तस तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक तो जाय तुका जाय म्हाका जाय सर्वांक जेजू रायांचो राय जेजू सर्वांचो राय खरेंच तूं जेजू मोग करताय जाल्यार वो हुस्को तुका आसा जी देखून सांपावल कितें म्हणालो कितें वाचलें तुवें फिलिपी घरां बरयल्या पत्रां 1:18 कितें वाचलें तर कितें जालें सरळ मोनान जावं कपटी मोनान जावं खंयच्याय तरान क्रिस्त परगट जाल्यार जालें. आतां पाटये माते वसवंजला 10 आनी वळ 40 ताव न्हू ते तुका स्वागत करतात जेजू म्हणटा ते तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. आनी बावमयन आमकां कळीत नासतनाच एका देवाच्या सेवकाक आमी स्वागत केलें म्हणटना जेजूक आमी स्वागत करता आनी जेजूक आमी स्वागत केलें म्हणटना जेजूच म्हणटा ताका धाडलेल्या बापाक आमी स्वागत करता आनी बापाक आमी स्वागत केला तर थंयसर मागीर पाटये जोन सोंजेला 14:23 कितें म्हणटा जॉन 14:23 जेसून ताका साप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. हांव पळय न्ही एका सेवकाक तूं स्वागत करता जेजूक तूं स्वागत केल्या बरें जाता ताका धाडलेल्या बापा स्वागत केल्ल्या बरें जाता म्हणटना रिजल्ट कितें आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. आमी दोगी म्हळ्यार कोण बाप आनी पूत दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. देखून आज आमकां वाटो उक्त्यो जाल्यात भाव भयणीनो. आतां पाटी येवन वास प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. बरयलां देखून कोण सोम्याक महिमान दिता कोण सोम्याची खरी सेवा करन आसा कोण सोम्याक खरेंच वळखून देवाचे उतर दिवन शिकोवन दिवन हेरांक सोम्यात हाडटा पळय न्ही प्रवाद्याक प्रवादी देखून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. प्रवाद्याचो प्रतिफळ कितें तें समजूनच्या खातीर रायाच्या पयल्या पुस्तकांत वचवर 17 आनी वळ 7 ऐका थंयसर एलिया वेता जारेपाताच्या त्या विधवेसरशी आनी पळया थंय कितें त्या प्रवाद्या मुखांतर त्या विधवीक कितें सकड लाभता म्हणल्यार आमकां समजता. एका रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 17 आनी वळ 7 थोड्या काळा उपरांत न्हंयतले उदक सुकले कित्याक पृथ्वीर पावस पडोंक नातलो. तेन्ना सर्वेस्परान एलियाक म्हळें उठ आनी सिदोनाच्या जारेफाताक वच आनी थंय राव. हांवें थंयचे एके विधवीक तुका जेवण दिवंक सांगलां. पळय न्ही सर्वेस्पर एका विधवीक तयार करता ताज्या प्रवाद्याक जेवण दिवंक
आनी त्या विधवे कडेन कालें आसा. मुखार ऐका तो भायर सरलो आनी जारेफाताक गेलो. तो शहराच्या दरवाट्या लागीं पावलो तेन्ना एक विधव थंय जळोव जमा करतली. ताणें तिका म्हळें, एका ल्हान आयदनांत म्हाका पिवंक इल्लें उदक हाडून दी. म्हाका उदक दी, पिवंक इल्लें उदक दी. ती तें हाडूंक वता आसतना ताणें तिका उलो करून म्हळें, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड. उदक मात्र न्ही हांव केलां, म्हाका एक कुडको उंडोय हाड म्हणटना ती म्हणटा. पूण तिणें जाप दिली, सर्वेस्पराच्या तुज्या जिवंत देवाच्या नांवान हांव तुका सांगता, म्हजे कडेन उकडलेले कांयच ना. मोडकेंत मूठभर पीठ आनी बरनेंत मूठभर मात्र पीठ आसा आनी बरनेंत इल्लें तेल मात्र आसा. हांव हांगा 2 लांगटा कुडके विंचूंक आयला. उपरांत घरा वचून म्हाका आनी म्हज्या पुताक कांय इल्लें तयार करता. आमी ते खातेल्याव आनी उपरांत मोरतेल्याव. पळय आनी ती विधव कितें म्हणटा, इल्लेंशें आसा, इतलें तें लास्ट उरलें. हांव आनी म्हजो पूत ते खातेल्याव आनी मोरतेल्याव म्हणटना एलिया म्हणटा. एलियान तिका म्हळें, भिये नाका, घरा वच आनी तुवें सांगलाय तें कर. पूण पयलें म्हाका एक ल्हान भाकरी भाजून हाड. उपरांत तुजे खातीर आनी तुज्या पुता खातीर कांय इल्लें तयार कर. मागीर तुज्या खातीर तुज्या पुता खातीर तयार कर. एलिया सांगता पळय, पयलीं म्हाका दी, मागीर उरलें तुमी खाया. कित्याक एलिया जाणा ताजे उतार तिणें पाळल्यार कितें व्हडलें अजाप घडटा म्हणलें एलिया जाणा, प्रवादी जाणा. देखून प्रवाद्याचें इनाम मेळटलें म्हण समजता तुमकां. प्रवाद्या मुखांत कितें बसयलां तें इनाम. आनी कसलें इनाम त्या जारेफाताक कितें जालें? कित्याक अशें म्हणटा सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव, सर्वेस्पर पृथ्वीर परत पावस धाडटलो त्या दिसा पर्यंत पिठाची मडकी खाली जावची ना आनी तेलाची भरणी सुकोवन वेची ना. पळया बेसांव पळया. तशें जालें. तिणें पयलें हांड भाजून एलियाक दिलें आनी उपरांत मुखार पडलां तें न्ही. मुखार वाचतें ती गेली आनी तिणें एलियान सांगलेले प्रमाणे केलें. अशें तिका एलियाक आनी तिच्या पुताक जायते दीस पर्यंत खाण मेळ्ळें. आतां पाटी येवन वास मातेवाच्या वांजेलान प्रवाद्याक तो प्रवादी म्हणून स्वागत दिता ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आमी सबार बसवण्यो आसात, पूण सबार पडे आमी उडास करता. पूण त्या बसवण्यांक देवान ती बसयल्ल्यो वता आनी पाळीज जाल्यार भाव भयणीन हें उतार आमी पाळीज जाय. ताणें धाडलेल्या स्वागत करता तो बापाक स्वागत करता, प्रवाद्याक स्वागत करता. तो प्रवाद्याची इनाम तो जोडटा. मात्र मुखार दिला आनी नितीवंताक आनी कोणी नितीवंत म्हणून कालच्या दिसा नीत म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजलां आमकां कायदे कानुनांनी पवित्र आत्म्या मुखांतर देवाच्या उतरां मुखांतर देवाची खुशी आमी पाळटना तो नितीवंत देखून देवाच्या उतरां प्रमाणे जियेता, नीती प्रमाणे जियेता देखून तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंतांचो प्रतिफळ लाभतलो. नितीवंताचो प्रतिफळ कितें? मातेवाचो वंजेला वचो 5:10 नीती पासो तो दोगदोनी भोगतात ती कितली भागी कितें जावन आसा? नीती पासो दोगदोनी भोगतात ती कितली भागी सर्गींचे रास तांचे. नितीवंत आसो नितीवंताचें इनाम कितें? देखून कोणी नितीवंत म्हणून ताचो तुमी कितें करता सत्कार करतात, तुमकां नितीवंताचें इनाम मेळटलें. तुमी केल्ल्या बऱ्या करण्याक सर्गींचे रास तुमी जोडटले. देखून आज पळयांनी भाव कितल्या रितीन आमी सोम्याक स्वागत करूंक जाता. देखून हांगा आब्रामान कितें तो धांवलो मात्र न्ही, तांणी नमस्कार केलो, तांच्या पांयांक सर पडलो आनी कितें करता तो इल्लें उदक हाडून दिता, तुमचे पांय धुवन. पयलें उदक हाडून दिता पांय धुवंक. पयना रायल्यात. आतां न्ही आतां खंय भायर गेल्ले आमी कामार आसले आमी भितर येवच्या पयलीं आमी कितें करता? पांय धुवन घे, तोंड धुवन घे, हात धुवन वय न्ही हात पांय धुवन भितर येता. पयलें तो येता उदक दिता, तुमचे पांय धुवन रुका पोंदा विशेव घेया, बसा विशेव घेया. आनी हांव इल्लो उंडो हाडटा, फुडें वेचे पयलें तो खावन इल्ली घटाय घेया. देखून ते पयनार आसात.
हे तिघी पळयनार आसात म्हूण समजून अब्राम कितें करता बऱ्या मनान धांवता पयलें तांकां उदक दिवन तांचे पांय धुवंक लायता तांकां उरका म्हणून बसा म्हणटा आनी उडोवला हांवें आयकलां खंयचो रूख तो पवित्र रूख कापोंदा म्हणून सरस्वत तांकां ताका दिश्टी पडलो म्हणून आनी ते विशय घेताना वो कितें करता भितर वचून हांव इल्लो उंडो हाडटा फुडें वचे पयले तो खावन इल्ली घटाय घेया ह्या पासून तुमचे सेवकाच्या घरा तुमी आयल्यांत तांणी जाप दिली तुवें सांगलेले प्रमाणे कर पळयानी गी ताज्या बऱ्या मनाक ओप्पातात बसतात सांगलेले प्रमाणे कर म्हणटाना अब्राम धांवता अब्राम तुर्तान तंबाक धांवून परतून तुर्तान समेची सेवा करतना तुर्त करा धांवता तुर्तान धांवून वचून सारा सरशी गेलो आनी तिका सांगी लागलो उर्बन भरलेले काल तो एकलोच न्ही साराकी हाडटा साराकी तांदू म्हणून त्या सेवेंत भरती करता साराक सांगता कितें करता वेगी 300 पेट तिचें काम करूंक लायता आमी देवाची सेवा करतना अब्राम साराक तिचें काम करूंक लायता वेगी वेगी 300 बरो पीठ बरशी आनी बकऱ्यो कर उपरांत गोरवां आसलेले कडेन तो धांवलो आनी तरणे आनी फुटफुडीत वासरू ताणें विंचले आनी ते साकरांक दिले साकरांक ते धांवता साकरां मुखांतरीचो सेवा करयता एकलोच न्ही भाव भयण हांगा पळय सगळ्यांचो कितें आसा सकट बागीदार जाल्यात वांटेली जाल्यात तांकां बसयता मात न्ही अब्राम खुद्द कितें म्हणटा तें मुखेलपण घेता साराक वचून तिणें कितें करूंक आसा तें करयता आनी सेवाकां अशें वचून तांणी कितें करूंक आसा तें करयता कशें सोम्याच्या सेवाकां खातीर उर्बेन उमेदीन न्ही एकल्यानच देखून ह्या सोम्याच्या सेवेंत पळय न्ही आमची उर्बा वाडा जाय सडा जाय धांवाधांवी म्हणल्यार बरी तुर्तान म्हणल्यार बरी देखून जे आमी करता आमच्या काळजाच्या गुंड्या हातावन करता देवाक मानवाच्या रितीन करता देखून कालच्या सायकल तुमचें कितें बलिदान जाय जे एक जिवें बलिदान देवाक मानता तसलें तें कोणाक देवाक मानवालां तर हांवें वडोल सांगलें कितें सांगलें तुमी देवाक मानवाल्यात तर देव तुमकांच भेट दिवंक येता तुमचे गरजान पावोवंक येता साबारसान देवाक मानवंक ना देखून तांकां देवाचो आदार ना पुरो कोणी येता जाल्यार येवन दिता कोणी दिता जाल्यार दिवन दिता ना तूं देवाक मानवच्या बरी जी देवस्थान कोणाक तरी धाडटा हांगा तुमी पळयलां न्ही सोम्याच्या सेवेंत आशिल्ल्यांक सोम्याक वळख काडल्यांक आतां सांगचें न्ही हो आमचो भाव प्रेम सबार वर्सां तावन सुक्का नासतना हर एका म्हयन्यांत सुक्का नासतना देवाचो वांटो दिवंक तो सुकोवंक ना आतां जाल्यार तो खाटीर जायत सुमार येदोळसो 50 लाखा वयर खर्च जालो आतां जाल्यार तो दिप्तीच्या मम्मी कडेन धाड दिता हांवें सांगलें विनाक आतां तो बरो जाता म्हणसर नाका काणये नाका आतां जाल्यार दांतलो एक वांटो तो धाड दिता खा मारना तो देखून देवान विसरून काडलेल्यांक ताचे सशीन देव धाडटा कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां समजना भाव भयणीनो आज कित्याक आमी एकसुरी कित्याक आमी निराश जाल्या कित्याक कोणूय आमकां भेट दिना आमकां असं विचारूंक जाय आज आमी देवाक मानवाल्लीं जाता तेदा खंडीत जावन देवान विसरून काडलेल्यांक तो धाडटा तांच्या सेवा मारपा तुज्या गरजान तो पावता खंडीत मुखार वास साकरान तुर्तान रांदप केले उपरांत अब्राहमान दही दूध आनी रांदलेले मांस घेवन तांचे मुखार दवरले पळय न्ही दही घेता दूध घेता रांदलेले मांस घेता आनी तें सारान केल्ले बकऱ्यो घेता आनी तांचे मुखार व्हरून दवरता आनी ते जेवण आसतना कितें करता वो ते जेवतना अब्राहम तांचे बगलेक रुखा मुळांत उबो रावलो तांचे सांगता बसून जेवंक ना तो ते जेवतना म्हज्या त्यागा वरवीं म्हज्या वावरा वरवीं म्हज्या उदारपणा वरवीं ते जेवतना संतोश पावता तांचे मुखार उबे रावन कोणी आयले सैरे आयले पोटभरून जेवल्यार आमकां ना संतोश ना वैगी आतां तुमी जेवण आयल्यात न्ही भायर बसा आमी जेवता म्हणटा ना न्ही आज आमी जेवनातल्यार न्ही आमच्या घरा आयल्या तुमकां आमी दादोशी
वाडणं जेवण करून धाडल्यार वय की न्ही उडास ना गी हांव केदाळ्या उडास काडटा भाव भयणीनो पयलींच्या रितीर मंदीर आसतना थंयच लागीं आसली ते डॉक्टराची आवय ती सरल्या डॉक्टरान ताजी बायल कुटाम आसा तिची एक विशेष कितें म्हणटात हें आसलें ती जायत्या ह्या जाकांक पिरगयच्या विगारांक मात न्ही जायत्या ह्या जाकांक ती आपोवन रांदून वाडटली तिचे एक बारीक शेगूण खंय तो डॉक्टर केदां म्हणटालो तो डॉक्टर तेज्या आवय विशयांत म्हणजे आवयक एक ह्या जाकांचो इतलो मोगी फादर कितले पोटी ह्या जाकांक आपोवन ती जेवण करून वाडटली मागीर त्या दाळच्या ह्या जाकांक आतांच्या ह्या जाक तुमी आपयनातल्या रे सीदा येतात आमी येता हांव म्हूण सांगून तयार करा दुकोर मारा हें करा तें करा आमकां कितें हें रुचीचें तें बरें रांदून दवरा म्हणून न्ही गे हाचे पयलीं सांगलां न्ही तुमकां पळया न्ही गे देखून लांब काळ ती जियेली आनी ते समाधानाची जियेली हांव पळयलां तिका हांवें थंय पयलींच्या रेतीर मंदीर आसतना तिका भेटलां देखून ह्या सेवेचो प्रतिफळ बरें येला समयान ताजो प्रतिफळ तुका मेळटलो आतां मुखार आयका ताणी ताका विचारले तुजी बायल सारा खंय आसा आतां पोट भरून जेवल्या उपरांत पळयान देवान तांकां धाडिल्लो उद्देश कितें तुजी बायल खंय आसा सारा खंय आसा म्हणटाना ताणें जाप दिली ती थंय तंबांत आसा कित्याक जुदेवांच्या दसरे प्रकार बायल मनशां आतां जाल्यार तुमी जाणात न्ही बायल मनशां भायर येनात आतां आमच्या भारतांत ती एक संस्कृती आसा जायत्या संस्कृती कितें बायल मनशां एकच ती कितें घालतात पालव घालतात आपलें तोंड दाखयनात ह्या भायरच येनात न्ही दादल्या मुखार उबे रावनात ती थंय थांबांत आसा भितर आसा तांचे पैकी एकल्यान म्हळें फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेडको भुरगो जातलो साराची प्राय कितली फुडल्या वर्सा म्हणटाना नाका आब्रामाक कितच्या प्रायर इजाक जल्मलो 99 99 वय मू आनी सारा कितली प्राय त्या दाळा 90 वर्सां वय की न्ही तरी 90 वर्सांच्या प्रायर पळया न्ही हांकां बरें करून सुदारसन बरें करून जेवण वाडलें असो प्रतिफळ पळया म्हाताऱ्या प्रायर ताजे उपरांत मुखार पळयलां ती कितें जावन तिजी मासीक स्राव रावल्ली आनी तिका प्राय उतरलेली आनी ती आसता हांचे आयकून पूण हे कितें सांगतात येवच्या वर्सा फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो वर्स परता वय मू वर्स परता म्हणटाना 9 म्हयने बरोवणी इजाक जल्मता वय की न्ही हे फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेडको भुरगो जातलो पळया न्ही आनी दाखयल्ल्या त्या मोगाक केल्ल्या सेवेक तांकां मेळिल्लो प्रतिफळ पळया देवाची बासावणी ताजे पयलें बसयल्लें गी ना देवान आब्रामाक बसोवना ताजे पयलें आकाशांतल्या मळबा वयल्यान नखेत्रां बरी आनी दर्याच्या तटीर आसल्या रेवे बरी तुजी संतत हांव बसोंक ना पळया आतां ती बसावणी केदाळ कार्यग्रस्त जाली देवान धाडलेल्या त्या दुतांगी थंय दूत म्हूण सांगू ना ताणें स्वागत करून तांची सेवा केल्ल्या वरवीं देखून वडोवल्यान सांगलें तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्या स्वागत दिता देखून हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रां 13 वळी 1 ते 3 आयका तशें हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 1 to 3 देवाक मानवोंची सेवा भावा भयणी बरी देवाक मानवोंची सेवा पयलें संवसारी सेवा न्ही देवाक मानवोंची सेवा कितें सारकें आयका भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात एकामेकाचो मोग करचो भावा भयणी बरी ही देवाक मानवोंची सेवा आनी तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात दारार कोण बडयतात बुकेन येवन थोडे येवंक पुरो मास्क घालून तशें करनाकात पोर एक व्हिडियो पळयलो हांवें ल्हानशा भुरग्या खानी आनी एकली बायल मनीस येता खावंक ना जेवंक ना म्हणटाना ती आनी एकली बायल मनीस ती जिबीर मत पावन दार उक्तें करता तिका थंय बसयता सोफाचेर भुरग्यां सांगाता आनी भितर वचून तिका हाडटाना अशें ट्रेन घेवन तांकां दिताना ह्या बायल मनशा कडेन स्प्रे आसा ती स्प्रे मारता आनी ती हाडिल्ली जेवण कितें खावंक हाडिल्ली ती बायल थंयच मत चुकोवन पडटा
आनी ही बायल कितें करता आसले घरांत कितें पुराय व्हरूंक जाता तें पुराय आरोन खाण घेवन धांवता. देखून ही सत्राय घेया पण हांगा तशें न्ही. कशें हिंगा पळय नाटक करता हाज्या पयलीं आयकलें सरपा बरी चतुर. देखून आमी कितें म्हणटात थोडे फावटी वडलो बाबा रिक्षाना सांगलें न्ही ताजें बाळ म्हणटा की आमचो फादर अब्बू कितलो पाप न्ही म्हणून. वय दाळे पाप जायनाकात म्हळ्यार वय पाप जायची आमचें कितें म्हणटा तें सादेपण आमचें बोळेपण कालतेपण आमी सांबाळीचे. पूण असल्या परिस्थितींनी सरपा बरी चतुर आनी पूण भुरग्यांक सांगाता तुमी कांय तशें सरपा बरी चतुर जावची गरज ना. भुरगीं आंज वय मू भुरगीं आंजा बरी वय भुरग्यांक भुरगीं देखून तुमी व्हरतो मोग दाखयची. पूण व्हडा सांगाता ते आसतना भुरग्यांक कडेन तुमी सळगी केल्या बरी करनाकात मागीर तुमचो फायदो जोडूंकात. कितें वाचली भावा भयणी बरी भावा भयणी बरी एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. एकामेकाचो मोग करचो सोडी नाकात. तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसरनाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणा आसता देवदूताक सत्कार केला. आतां आदाम आनी अब्राहमान कोणाक सत्कार केल्लो. आतां तेका सुद्दां ताणें सत्कार केलो वय मू कोणाक नेना आसून देवदूतां सुद्दां तुमी स्वागत केलो. बंदेंत आसलेल्यांचो उगडास दवरा. बंदेंत आसलेल्यांचो उगडास दवरा. तांचे सवे तुमी बंदेंत आसा म्हूण लेखा. दगदणेक सांपडलेल्यांचो उगडास करा. तांचे वयर आयलेले बरी तुमचे वैरी कश्ट दग्ध येतीत म्हूण सगळ्यांच्या सुखादुखान वांटेली जाय म्हणून. आतां क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या उपरांत खंडीत जावन ते आपापीन सूप जाता भाव. खरेंच आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर एकामेकाच्या सुखादुख एकामेकाच्या गरजांत पावोवंक आमकां खंडीत साद जाता. पूण क्रिस्ताच्या एकवटांतच ना जाल्यार क्रिस्ताकच आमी स्वागत करूंक ना जाल्यार जेन्ना जाकेवान ताका स्वागत केलो जेजू स्वागत केलो ताजो उसको संवसार गी आस्त गी सांगा दुडू गी झुज आसा बरी ताजो उसको कितें आस्ते अर्द वांटो ताणें दुबळ्यांक म्हटलो आनी कोणाक वायट केलां तर 4 वांट्यांनी पाटीन दिलें वय मू. कितें जोडलें ताणें आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्या वेयल्या केदाळ बाच्या वेयली ताका जेजूक ताणें स्विकार केल्या वेळार संपूर्ण जेजू तो जाल्ल्या वेळार आनी जेजू तासो जाल्ल्या वेळार. देखून तो आमी जायते फावटी आयकलां उगडा म्हणच्या बुकांत वचप 3 आनी 20 काळजा दारार तो बोडोन आसा. कोणी काळजाचें दार उक्तें करना ताका स्वागत करता तर ताजे भितर हांव येतलो ताजे सवय रावतलो ताजे सवय जेवतलो म्हणटा जेजू. ऐका उगडा म्हणून बुका वचप 3:20 पळय दारार बोडोन हांव हांगा उबो आसा. खंयच्या दारार देखून हांवें तें हें केल्लें कंतर काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा. काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. काळजा दारार उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्ते करता. हांगा ताळो आयकून म्हळ्यार कितें हांगा आसल्या तुका म्हाका आमकां ताळो म्हळ्यार ताजें उतार आयकून दार उक्ते करता. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत ताच्या काळजांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो. तोय म्हजे सवे जेवतलो. देखून आमी म्हणटा ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तो संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तो संगी आसतना नाका. देखून तो त्या दोगा शिसांनी म्हळें तूं राव जेजू आमच्या सांगाता राव जेजू. आज हें गरजेचें आमी जेजू सांगाता आनी जेजू आमच्या सांगाता आसा जाल्यार भाव भयणीनो खंडी जावन आमकां कसलीच भिरांत ना. मुखार ऐका कितें म्हळें 10वी वळती कितें वाचली तुवें. तांचे पैकी एकल्यान म्हळें फुडल्या वर्सा ह्याच वेळार हांव परतून तुमगेर येतलो. तेन्ना तुजे बायलेक साराक एक चेरको भुरगो जातलो. सारा तंबाच्या दारा लागीं ताचे फाटल्यान रावून हें आयकतली. तिणें आयकलें पूण उपरांत तें साद जालां गी ना जारी जालां गी ना. देखून आज भाव भयणीनो देवाचें उतर आमी सत मानल्यार मात पावना आयकल्यार मात पावना.
त्या देवाच्या उतरां प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार पाळटा जाल्यार खंडीत देवाची हर एक बसवणी तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत ती जारी जाता. देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत कोलोसेकारांक बरोवन सांग पावल सांगता वचवर 1 आनी ओळ 26-28 ऐका. Colossians chapter 1 and verses 24 to 28. वयर कितें बरयलां? पवित्र सभे खातीर पावलाचो वावर. देखून पावलाचो वावर जेजूक वळखल्या उपरांत ताजो वावर वय म्हणजे जेजूक वळखोवच्या पयलें कसलो वावर आसलो ताजो? तुमचे पासून जेजूक वळखोवच्या पयलें या पावलाचो वावर कितें जावन आसलो? दुखसो कश्टसो वय मू सर जेजूच्या फाटल्या अवतारांत ताणें कितें केल्लें? खंयत कन व्हेल्लें. स्त्रियांक तशें भुरग्यांक तशें दादल्यांक. पूण जेजूक वळखल्या नंतर जेजू खरेंच ताजो कन घेतलेल्या नंतर देखून ताणें म्हळें न्ही की क्रिस्ताचो म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही. वडोली आमी आयकलें फिलीप घरां बयल्या पत्रांत आवस्वर वय आवस्वर 2 आनी वळ 20 तावन मुखार. फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 20 तावन मुखार. या फिलिपियन्स चॅप्टर 1 and 20 तावन मुखार. हिस्स म्हजी आशा कतकती आशा. हिस्स म्हजी कतकती आशा आनी म्हजो बरवसो हांव कित्यान सलजेक पडचो ना. बगार जशे आदी तशे आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वासू वा ती मोरू क्रिस्ताक महिमा जातली. क्रिस्ताक महिमा जातली. पयलीं क्रिस्ताक वळखोवच्या पयलीं कोणाक महिमा जाल्ली ताच्या जिवितांत? आपणाकच धर्माक आनी कोणाक प्रधान याजकांक ताका अधिकार दिल्ल्यांक पदवी दिल्ल्यांक ताका उंच आसनार दवरलेल्यांक. देखून हे सक्कड क्रिस्ताक तुवें स्विकार केला जाल्यार हें सक्कड तुजे जावन पयस वेता बाबा. कालच्या दिसांनी सांगलां ना गुलामपण ना रिती रिवाज्यो कायदे कानुना ना ह्या संवसाराचें खंयचेंच तुका दोशी ना. क्रिस्ता समेत तुवें एकवटला तर क्रिस्तस सक्कड क्रिस्तस सक्कडांक. देखून आतां फाटी येवन वास देखून तो कितें म्हणटा या क्रिस्ता समेत एकवटला देखून कोलोसेकारांक बरोवन तो म्हणटा तुमचे पासून कश्ट सोसूंक म्हाका आतांय संतोष भोगता. कित्याक कश्ट आसता कोणा खातीर? तुमच्या खातीर कश्ट सोसूंक तुमच्या खातीर वावर करूंक संतोष भोगता म्हळ्यार हांव कोणा खातीर वो वावर? क्रिस्ता खातीर. जेजूचो म्हाका मोग नातलो जाल्यार इतलें वरां हांगा उबें रावन निरंतर हांगा उलोवची गरज ना. जेजूच्या मोगा खातीर जेजूक वळखलां देखून जेजू हांव जिवीत जोडलां देखून जेजूच्या एकवटांत रावलां देखून हांव मात्र न्ही हांगा सेवेंत आसलें हर एकलें त्या झाडां मात्र आमची सेवा उर्बेची सेवा जाता. धांवाधवी म्हळ्यार तुरतान तातूंत एक समर्पण आसा. नाजाल्यार वय गी म्हाका एक ड्युटी आसा आज करी आनी या जालें न्ही आनी येवच्या म्हयन्यांनी तशें जावं नजो. क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितें उणें आसा ते ताचे कुडी म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हजे कुडींत हांव भरती करता. पवित्र सभे खातीर म्हज्या कुडींत हांव भरती करता. कश्ट हांव स्विकार करता. कितेंय दगदोनी आसा हांव स्विकार करता. कितेंय म्हज्या विशयांत निंदा आसा स्विकार करता. ह्या पवित्र सभे खातीर म्हणजे ही पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? कोण क्रिस्ता सभा एकवटल्यान ती तो मस्तक आमी ताच्या कुडीचे सांदे म्हळ्यार जेजूक भावार्थान स्विकार केलें जेजू सभेन पवित्र जाल्लें भाग्यवंत जाल्ली पवित्र सभा. आनी ह्या पवित्र सभे खातीर हे कश्ट हांव म्हज्या कुडींत म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हजे कुडींत हांव भरती करता. देवाचे उतर तुमचे परिपूर्ण समजणेक हाडचे पासत आपलो सेवक ताणें म्हाका नेमलो तेन्ना पवित्र सभेचो हांव मणयारी जालो. पळय न्ही हें काम कशें वडोली भावान सांगलें देवाचें उतर दिवन जेजूच सोमी म्हूण प्रगट करून देवाचें उतरां मुखार दुसरी खंयची वाट ना. आतां हांगा जाल्यार जेजूत सोमी म्हणून जेजूत देवाचो पूत म्हणून जेजूत सोडवणदार म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां कशें रुजू जाता? कांय रुपार गी देवाच्या उतरां रुपार. आतां येदो कितलें आमी आयकलें ताका दिवचो स्थान मान महिमा आमी दिता आसतना कश्यो बसवण्यो देवाच्यो आमच्या थंय जारी जातात म्हणून देखून देवाच्या उतरां मुखांतरच हें सक्कड आमकां देव दाखोवन दिता. आनी मुखार कितें जाता? वेळा काळाचे सुरवेर थावन आनी सर्व वंशावळी थावन लिपोन आसलेलो तोच गूट आतां आपणे विंचून काडलेल्यांक उगडापो करचें काम ताणें म्हाका दिला. आतां क्रिस्ताची सुवार्ता कित्याक प्रगट करची? वडोली भावान सांगलें खंयची एक उतार वाचल्यार आमकां समजना पूण वाचता वाचतना आमकां आसल्या दुबावाक थंयसर कितें आसा जाप आसा खंयसर ह्या आमच्या सवालाक जाप थंय आसा वय मू. देखून तूं हांगा थावन थंय थावन खंय खंय थावन आतां देवाचे उतार आमी काण आयकले वय मू तेन्ना आमकां कितें जाता?
एक गूट उगड्यापे जातात. आतां आमकां गूट म्हूण दिसता सांगा. पवित्र पुस्तक इतलें वाचून नियाळकन आयकल्या उपरांत हे मिस्तेर आमकां मिस्तेर गी, गूट आमकां गूट गी, स्वता आमकां उगडापे जाल्यान गे ना. सर्गीच्या राजाचे सर गूट मिस्तेर स्वता आमकां कशें सुवार्थ मारपाक उगडापे जाल्यात. ते उगडापे करच्या खातीरच सांब पावलाक आपोवणें मेळिल्लें. आनी हेर जातींच्या लोकांमध्ये ह्या महिमेभरीत गुटाची संपत्ती केदी वर्ती म्हूण देवान आपलेच कुशेन तांकां कळीत केल्या. होच तो गूट तुमचे थंय आसा तो क्रिस्तस तुमचे महिमेचो भरवसो. ओ गूट कितें? आतां गूट कळ्ळा म्हळ्यार कितें? तुमचे थंय आसा तोच क्रिस्तस क्रिस्तस तुमचे महिमेचो भरवसो. तरी तुका आनी म्हाका आमकां महिमा केदाळ लाभतात. तूं आनी हांव क्रिस्त समें एकवटलेल्या वेळार जेचे एकवटांत आमी रावले वेळार जेजूकूच आमी संपूर्ण तरान जाकेवान स्विकार केल्ल्या बरी स्विकार केल्ल्या वेळार ह्या संपूर्ण तरान बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या हजरपणांत आमी रावलेल्या वेळार देखून आज क्रिस्ताच्या त्या सुवार्ते मारिपात हे सर गोट मिस्टर सतान तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्यार देखून भाव भयणीनो आमकां संवसारी हुस्को नाका. कित्याक हो संवसारान ताचे सर्वंदोनी अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता तो मात्र सदां काळ बाळता. देवाची खुशी कितें जावन आसा? ताणें धाडलेल्याक आमी सत मानज जाय. देखून सगळ्या काळ जाणून आसक्तेन आत्म्यान ताणें धाडलेल्या क्रिस्ताक आमी सत मानया आनी ताजे एकवटांत रावूंक कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.